काणकोणच्या उदरगती खातीर सरकार हाडटा त्या प्रकल्पांक थळाव्यांचो तेंको दिवचो असो उलो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी मारला. गोंयची संस्कृती कशी समृद्ध आसा हे लोकांक कळचे, गांवचे मनीसपण जागे जावचे ह्याच उद्देशान लोकोत्सव सुरू केलो म्हण सभापती रमेश तवडकर उलयले. काणकोणा लोकोत्सवाचे मुख्यमंत्र्यांचे हस्तुकी उक्तावण जाले. ह्या वेळार युपीचे विधानसभा सभापती सतीश महाना सुवाळ्याक हजर आशिल्ले. 10 वर्षाचो भुरगो आशिल्लो तोच भुरगो आज आमी पळयता की 33 वर्साचो भुरगो आशिल्लो. आनी हे सगळे करता आसतना हांवें कित्याक सांगता तर आमी जेका म्हणटा की ज्याच्या मुशींतल्यान घडला म्हणजे ताचे करियर करपा खातीर सुद्दां आमी सातत्यात पळयताले की पॉलिटिशियन म्हटल्या उपरांत बरेचशे फावटी पॉलिटिशनांक कितें दिसतालें कितें तरी कर 5 वर्सांक मारा आनी लास्ट गिमिक्स कर आनी हांव निवडून येयलो काय जालो बाकीच्यांचें कितेंय जावं. हें एक धोरण आसतालें. तें धोरण बदलून हांव निवडून येवपाक जाय म्हणून राजकारण न्ही, समाजांत बदल जावपाक जाय म्हणून राजकारण आसा, खंय तरी समाजांतले भुरगे घडपाक जाय म्हणून राजकारण आसा. म्हणून हांवें सांगलें तांच्यांनी लोकोत्सव सुरू करतना जो 10 वर्साचो भुरगो आशिल्लो तो आज 33 वर्साचो आसतलो, बट तांच्या बरोबर आशिल्ले सगळ्या भुरग्यांचे आपले करियरय घडला हें तितकेंच महत्वाचें आसा. घडये ते शैक्षणीक क्षेत्राच्या बाबतींत आसतले, उद्योगाच्या बाबतींत आसतले, ह्या सगळ्यांनी वेगवेगळ्या मळाचेर आपले करियर करपाक पावले हें तितकेंच महत्वाचें आसा. ह्या पुराय परिसरांतल्या भुरग्यांक वेगवेगळ्या करियराच्या क्षेत्रांत तांच्यांनी फुडें व्हेले. कोण तरी खेळा मळाचेर आसतलो, कोण तरी शैक्षणीक क्षेत्रांत आसतलो अशा पद्दतीन म्हणून हांव तांचें सातत्यात अभिनंदन करतां. तांच्यांनी नवीन संकल्पना जी लाबयली ती श्रमधाम ही संकल्पना. श्रमधाम ह्या संकल्पनेकूय बी गोंयभर खूब मोठी तांची तोखणाय केली. 22 घरां म्हणजे लोकांच्या श्रम आनी धामांतल्यान आमी कबाड कश्ट करप, आमीच पयशे दिवप आनी गांवांतल्यानी गांवांतल्याचें घर बांदप ही संकल्पना. आमी जशें म्हणटा की तांच्यांनी आपल्या भाशणांतल्यान सांगलें की गांवपण दवरपा खातीर आमी काम करपाची गरज आसा आनी तेंच गांवपण आज तांच्यांनी दवरलें. श्रमधाम ह्या संकल्पनेंतल्यान तांच्यांनी जवळपास 22 घरां आपल्या काणकोण ह्या पुराय तालुक्यांत बांदली, त्या बद्दलूय तांचें खूब खूब अभिनंदन. अशाच पद्दतीचें तांच्यांनी म्हटलां की सदोदीत हांव मुख्यमंत्री म्हणून तांकां सहकार्य, पुराय सरकाराचें सदोदीत तांकां सहकार्य आसतलें आनी निश्चीत रित्या तांचें विजन फुडें व्हरपा खातीर आमी जें म्हणटा की काणकोणाचो विकास फुडें व्हरपा खातीर हांव मुख्यमंत्री ह्या नात्यांत तांच्या बरोबर आसतलो. माननीय मोदीजींचें विजन आसा, आमी सातत्यात म्हणटा की विकसीत भारत 2047 त्या धर्तीचेर गोंयचें विजन आमी गोवा 2047 हें तयार करता. पण हांव सगळ्यां कडेन मुद्दा म्हूण मागतां, आमी जेन्ना पॉलिटिकली डिसायड करता, आमी जेन्ना पॉलिटिकली ठरयता, गांवचो विकास करपाचो ठरयता, शहराचो विकास करपाचो ठरयता, जेणे करून इन्फ्रास्ट्रक्चर डॅवलॉपमेंट आनी ह्युमन डॅवलॉपमेंट ह्यो दोन गजाली तातूंतल्यान फुडें येता. आनी हें सगळें करता आसतना आमी सातत्यात वेगवेगळे प्रकल्प आमच्या मतदारसंघात जावचे, गांवांत जावचे. आनी हे प्रकल्प कित्याक, आमचो विकास जावपा खातीर न्ही, हे प्रकल्प कित्याक तर गांवांतल्या लोकांचो विकास जावचो, गांवच्या फुडच्या भुरग्यांक खंय तरी बऱ्यो नोकऱ्यो हांगासर क्रिएट जावच्यो, जेका आमी म्हणटा की तो ह्युमन रिसोर्स आमी क्रिएट करचो आनी त्या पद्दतीन तांकां फुडें नोकऱ्यो मेळच्यो म्हणून आमी सातत्यात काम करता. बट खंय तरी म्हणजे थोडीशी शक्ती जी वावुरता सातत्यात येयल्ल्या प्रोजेक्टाक विरोध करप. आमी पळयता की हालींच काणकोणांत, काणकोण तसो पळोवंक वचत जाल्यार पयलीं मागासलेलो तालुको आशिल्लो, पण फाटल्या 8-10 वर्सांक वेगवेगळ्या प्रकल्पा खातीर एक एक स्टेप फुडें वचत आसा. पण होच काणकोण तालुका जर फुडें येतलो आसत जाल्यार समेस्त काणकोण तालुक्यांतल्या सगळ्या लोकांक, लोकप्रतिनिधी आसतले किंवा बाकीचे समेस्त सगळे सामाजीक कार्यांत आसलेले लोक आसतले, म्हणजे पत्रकार मित्र आसतले, हांकां सगळ्यांक आव्हान करता की बऱ्या कामाक, बऱ्या प्रोजेक्टाक तुमचें सहकार्य अपेक्षीत आसा आनी तुमी सहकार्य केलें आसत जाल्यार स्पीकर रमेश तवडकर हांकांय ताकद मेळटली, म्हाकाय ताकद मेळटली, जेणे करून गोंयांत बरे प्रकल्प येतले. तुमच्या सगळ्यांचो सहकार्याची अपेक्षा करता. निश्चित रित्या काणकोणाच्या विकासा खातीर जे विजन बाब रमेश तवडकर पळयतात तांचें विजन पुराय करपाक तुमी सगळे जाण ताका तेंको व सातत्य दितले हाजी हांव अपेक्षाय करतां. ब्युरो रिपोर्ट प्रायम.